आनी सगळी फॉर्मालिटी सोडून हांवूच ताजे घरा गेलो. ताणें काय म्हाका तसो आपोवंक नाशिल्लो, कितें नाशिल्लें. वीच पॉलिटिकल पार्टी एज शोन गोवा फॉर बाकीच्या पक्षांकडेन उलोवप करतलो काय म्हणटा. म्हाका सिनियर म्हणपाक लज दिसता. हांव केंस काळे करता. म्हाका अलायन्साचे काँग्रेसी बरोबर करपाचो एक्सपिरियन्स आसा. गोवा फॉरवर्ड इज नॉट वेटिंग फॉर एनी वन. पयलीं प्रॉमीस कितें जाता, मागीर कितें जाता, केस टू केस बेजीस पळोवचें पडटा. आय स्टँड फर्म ऑन दीस थिंग्स दॅट कॉक्रोचीस हॅव ह्यूज व्हॅल्यू. आज आमी गोवा फॉरवर्ड पार्टीची स्टेट एक्झिक्युटीव घेतली. गेली स्टेट एक्झिक्युटीव जाल्ली 18 मेक, एक 2.5 म्हयने पयलीं. आतां 2.5 म्हयने पयलीं आमी कितें डिसिजनां घेतलीं ते 2.5 म्हयने पयलीं आमी तुमकां सांगिल्लीं. आतां ताजेर आमचो प्रोग्रेस कितें जाला, आमी खंय पावला हाजो आमी नियाळ घेतला. ह्या 2.5 म्हयन्यांनी आमच्या देशान जंतर मंतराचेर जेन झी भायर आयले आनी तांणी एक निर्णायक जैत सरकाराचे केअरलेसनेसाचेर घेतलें. हें जैत आमकां दाखोवन दिता, सगळ्या राजकारण्यांक आनी सगळ्या राजकीय पक्षांक दाखोवन दिता की एक समाजाचो घटक जेन्ना आमी इग्नोर करतात तेन्ना तो एक्सप्लोड जाता. तो रस्त्यार येवन न्याय मागूंक लागता. आनीक धर निर्भयपणान ताणें आपलो लढो चलयलो जाल्यार तांकां जैतूय मेळटा. हातूंत खंयचेच राजकारण करनासतना एक समाजाचो घटक, एक एज ग्रूप जो 30 वर्सांचे सकयल आशिल्लो मतदार तो भायर आयलो आनी ताणें फूल मेजॉरिटीचो जगांतले सगळ्यान व्हडले पक्षाचो सरकाराक बँड करपाक लायलें. हें आमी पळयलें. सो आमी हें जेन झीचें मुवमेंट आनीक हाजेर गोंयाक रिलेशन कितें आनी गोंयचें राजकारणाक कशें वळण दिवप फुडले इलेक्शनाक फेस करपा खातीर आनी आमचो पक्ष घट करपा खातीर हाजेर आमी विचार केलो. सो प्रिडॉमिनंटली हे 3 वरांच्या मिटिंगेन एक 2 वरां तरी आमी फक्त जेन झीक चे इशूचेर आमी उलयले. सत्य परिस्थिती अशी आहा की आमी जेन झीन पडना आनी आमी जेन झीक केन्ना कॉक्रोचूय म्हणलें ना वो तांकां टर्मायटूय म्हणलें ना. आमी मानतात की जेन झी म्हणटा ती तशी पळोवंक गेली जाल्यार ऑलमोस्ट 50% ऑफ द वोटींग पॉप्युलेशन आहा. कमींतले कमी 40 ते 45% वोटींग पॉप्युलेशन जेन झीचें आसा. सो ह्या पॉप्युलेशनाक इग्नोर करप ना, निग्लेक्ट करप ना. ह्या बॅकग्रावंडाचेर आमी स्टेप मारतले. आमी जेन झीक आमच्या स्टेट एक्झिक्युटिवान रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आहा. बाब वृशांक गांवकार आनी बाब रितीक मांद्रेकर हे जेन झी मुवमेंट जावचे पयलीं आमचे बरोबर आसात आनी तांकां आमी स्टेट एक्झिक्युटिवान रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आहा. म्हाका दिसना की खंयच्याच पक्षान गोंयांत आज मेरेन जेन झीक ह्या भशेन म्हत्व दिल्लें आहा. आमी तांचे इश्यूज समजून घेतल्या, तांचे इश्यूंक सोल्युशन जी जावंक शकता आनी आमी कितें करूंक शकतात हो एक ऑल्टरनेटीव अप्रोच त्या जनरेशनाक कशें आमी फुडें पावयतले हाजेर आमी विचार केल्लो आहा. हो एक इशू जालो. जेन झीचे इश्यूज आनी जेन झीचो मुवमेंट गोंयांत फुडें कसो व्हरप हो एक म्हजे असल्या अंकलान सांगून फायदो ना. सो तेच सांगतले. हांव तुमकां सांगूंक सोदता तें इतलें की आमच्या पक्षाचो फोकस आहा बायलांचेर, आमचो पक्षाचो फोकस आहा भुरग्यांचेर, आमचो पक्षाचो फोकस आहा ट्रायबल्सांचेर आनी गोंयच्या मायनॉरिटी कम्युनिटीचेर. हांव जनरल कॅटेगरींतलो मनीस. सो म्हाका जनरल कॅटेगरींतले इशू समजतात आनी हांव तांचे इशूज घेताच. पूण ह्या उरिल्ल्या घटकांक रिप्रेझेंटेशन मेळप, तांचे इशूज घेवप, येता त्या एसेंब्लीन जाता तितलो तांचे खातीर लढो
फुडें व्हरप आनी तांकां सोक्ष मोक्ष हे इश्यू मेळप हो आमचो फोकस आसतलो. आतां ह्या स्टेट एक्झिक्युटिव्हाचे पयलीं काल हांव बाब गिरीश चोडणकराच्या घरा गेलो आनी लोकांक इतले वेळ जें कितें जाय आशिल्लें की एक बरे पद्दतीन उलोवप सुरवात जावची. आमी एलायन्स पार्टनर काँग्रेसीचे आसात पूण आमचे भितर उलोवप ते भशेन सुरवात नाशिल्लें तें जावचें हें सुरवात करपा खातीर आमी स्टँड घेतला. आतां बॉल आसा काँग्रेसीच्या कोर्टान, ताजेर आमी कांयच ह्या स्टेट एक्झिक्युटिव्हान डिस्कस करूंक ना, कित्याक शिता फुडें मीठ घेवन कांय फायदो ना. पूण आमच्या खूब जाणांच्या मनान अशें एक हें आहा की आमी लोकां मदीं वचपाक जाय, लोकांचे इश्यू समजूंक जाय. एअर कंडिशन कॅबिनांनी बसून लोकांचे इश्यून उलोवप हें इजी आसता, पूण लोकांचे मदीं वचून एक यात्रा करून ती सगळ्या तालुक्यांनी सगळे मतदारसंघांनी वचून थंय रावून बेगींतल्या बेगीन सुरवात करपाची गरज आहा. काल मुखेलमंत्र्यान एनावन्स केलां की फेब्रुवारीन इलेक्शन जातलें. ताणें नितीन नबिना बरोबर आपलो फोटो काडून परतें आनी एकदां गोंयचे जनतेक मिसगायड करपाक प्रयत्न केल्लो आहा अशें म्हाका दिसता. तो तें इलेक्शन डिसेंबरानूच घेता. सगळे जे कितें सिग्नल मेळटात जे भशेन EVM आयिल्ली आहा, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें 45 ते 60 दीस पयलीं हें मोबिलायजेशन सुरवात जाता. हें सगळें सुरवात जाल्लें आसा. इतलें आसून मुखेलमंत्री म्हणटा की तें फेब्रुवारीन जावंक शकता. म्हाकाय मदीं शंका अशी जाल्ली की फेब्रुवारीन जावंक शकता आसत म्हणून, कित्याक जेन झी हांकां आनी हांचे मुवमेंटाक सरकाराचो रिस्पॉन्स आनी रुलींग पार्टीचो रिस्पॉन्स सामको असो बूल इन अ चायना शॉप म्हणटात पळय ते भशेन रिस्पॉन्स आहा. तांकां कशें रिस्पॉन्ड करप तेंच कळना, ही परिस्थिती आहा. सो ताजे खातीर आनी देशभरान जे E20 पेट्रोलाचेर इश्यू जाल्लो आहा, जे राम मंदिराच्या चोरयेचेर इश्यू जाल्लो आहा, हे सगळे इश्यूज पायलअप जावन उत्तर प्रदेश जे 3 टायम अमेरिके परस व्हडलें लोकसंख्येन अशा राज्यान हार येत म्हणून ते जाता तितले आयचें मरण फाल्यां करून ते फेब्रुवारी मेरेन व्हरूंक शकता अशें म्हाकाय दिसतालें. सो तो पार्ट आमकां अजून वी कॅनॉट मेक अ क्लियर स्टेटमेंट ऑफ दॅट बिकॉज वी आर नॉट इन अ पोजिशन टू मेक दॅट. बट बेजिकली आज आमी गेले मिटिंगेन जी डिसिजनां घेतिल्लीं ताजेर नियाळ घेतला. आमी डिसिजन घेतलां की बेगींतले बेगीन आमी आमची यात्रा सुरवात करतले. ही यात्रा पेडणेच्यान काणकोण आसूंक शकता, पेडणेच्यान सुरवात जावंक शकता, वो एक खंयच्या डिस्ट्रिक्टांतल्यान जर स्पेसिफिकली आमकां रिक्वेस्ट आयलो जाल्यार ताजेरूय आमी विचार करूंक शकता. हें आमी एक आठवड्या नंतर ताजेर आमी डिसिजन घेतलें. पूण यात्रा आसतना आमी थंयचे सगळे इश्यूज, सगळे हे बेजीक घटक म्हणल्यार जनरल, ST, बायल्यो, जेन झी आनी मायनॉरिटी हांचे इश्यूज समजून थंय वतले आनी ताका ऑल्टरनेट विजन आमचे कडेन आसतलें. हे इश्यूज, हे प्रॉब्लेम्स आनी ही सोल्युशनां ही आमी तयार करून थंय वतले. उगीच वच वचून तियात्र करून थंय येवपाचें ना. सो तें करपाचो आमी सगळो प्रोसेस सुरवात केल्लो आहा. आमी फाल्यांच्यान कामाक लागतले. आमचो एक स्टेट म्हळ्यार एक रिजनल पार्टी, एक रिजनलिस्टीक पार्टी म्हणून आमचें खूब मतां अशीं आहा की गोंयांत गोंयकार हो एक उद्यार आसचो, बरे पोजिशनान आसचो आनी गोंयांत गोंयकारांनूच गोंयकारांचेर राज्य करचें. तें भुरग्याचे सब्जेक्टाचेर आसूं वो तें वयर आसूं खंयच, तो गोंयकार आहा तो आसप बरो आनी ते आसपा खातीर एक लढो पसून करचो पडलो जाल्यार आमी करपाक तयार आहा. आमी गोंयचे मूळ गोंयकार म्हणल्यार शेड्युल्ड ट्रायब कम्युनिटी जी पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागता, ज्याचे खातीर उठा हो लढो चलोवंक सोदता, तांकां पूर्णपणान आमी तांकां सपोर्ट करतले. तांणी जे कॉल दिला की आमी 12 तारखेक 13 तारखेक चलो पणजी म्हणून करता, थंय आमच्या पक्षाचोय तांकां पूर्णपणान जाता ते भशेन आदार आसतलो. आमकांय दिसता की मूळ गोंयकारांक पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागपा खातीर हक्क आसा. पक्षांनी रुलींग पार्टीनी तांकां उतर दिल्लें आहा
आतां ते उतर नेगार कित्याक वता तें कळना पूण जर ते वता जाल्यार तांकां धडो शिकोवचो पडटलो आनी आमी उटाक सपोर्ट करपाक आमी आसतले. सो बेजिकली आमी रिव्यू घेतला, आमी उटाक सपोर्ट करतले. जेन्झीक रिप्रेझेंटेशन दिवपाक पडलें जर जाल्यार जेन्झीक रिप्रेझेंटेशन तुजो दिवपाक आमची तयारी आसा. पक्षाचे उमेदवार म्हणून करपाची पसून तयारी आहा. पूण जेन्झीचे इश्यू जी लिडरशीप उलयतली तांचे इश्यूज ते पॉयंट आवट करतले आनी तांची सोल्युशनां आमचे कडच्यान कशीं येवंक जाय ते आमकां सांगतले, ते प्रमाणे आमी वतले. आनी आमचे जे उरिल्ले आहा ते जेन्झीचे रिप्रेझेंटेटीव तुमकां एड्रेस करतले तांचे इश्यूचेर. हांवें तुमकां ओवरऑल सांगला तरी कितें प्रश्न आहा जाल्यार विचार. काल तुमची मिटींग सो त्या मिटिंगेन कितें जालो फ्रुटफूल मिटींग जाली कितें? पळय सुरवात ही फ्रुटफूल म्हणटात न्ही. सुरवात जावंक नाशिल्ली ही न्यूज आशिल्ली. सुरवात जाली ही एक बरी वस्त, सगळ्यांक दिसता बरी वस्त म्हणून. एक पब्लीक सेंटिमेंट आहा की एकवट जावचो आनी ताजे खातीर हांवेंच तो इनिशिएटीव घेतलो. पयर काणकोणा खूब जाणांनी आमकां विचारलें की बाबा कितें जातलें, प्रश्न आशिल्ले. हांवें तांकां सांगलें पळय आमचे फाटीं फुडें जाता, आमी तांचे एलायन्स पार्टनर आसा पूण मेळप जायना कितें जायना. सो तें आनी सगळी फॉर्मालिटी सोडून हांवूच ताजे घरा गेलो. ताणें काय म्हाका तसो आपोवंक नाशिल्लो कितें नाशिल्लें. हांवें पयले दिसा उतर दिल्लें काणकोणा की हांव ताजे काँग्रेसी कडेन उलोवपाक रितसर पद्दतीन सुरवात करतलो आनी ती पयली ऑपॉर्च्युनिटी काल मेळ्ळी तेन्ना हांव गेलो थंय. सुरवात केल्ली आहा. आतां ताजो फुडें आकार प्रकार कितें जातलो तो तांचे कडेन आहा आनी जेन्ना जातलें तेन्ना वी वील रिएक्ट अकॉर्डिंगली. No, Goa forward is not waiting for anyone. Goa forward is very clearly starting its work. I have announced that we will have a yatra in every district, every constituency of the state. We will go there, we will study their problems, bring out clear-cut solutions. We are not stopping for alliance talks to begin on the yatra. Yatra is mobilization of the people against the BJP. Everybody has the right to do it. We will also do it. We are a regional party. We understand regional sentiments better and we will start it. Koru. Everybody is free. This is a free world. It's a democracy. When you talk about alliance, Goa forward because you also have a decision to think about yourself. कितें जाता न्हू हाजे पयलीं म्हाका एलायन्साचे काँग्रेसी बरोबर करपाचो एक्सपिरियन्स आसा. पयलीं प्रॉमीस कितें जाता, मागीर कितें जाता, मागीर एक आपल्याक फटयलेशें दिसता, ह्यो खूब परिस्थिती येतात. हें सगळें एक्सपिरियन्स धरून गेले खेपे आमकांय बी तशें उतर दिल्लें चड सिटांक मेळ्ळे कमी सीट सगळ्यांक खबर आहा. पूण हांवें तेन्ना कितें चिंतलें की एक लोकांचे मदीं एक हें आशिल्लो सेंटिमेंट आसलो की 2017 हांवें BJPक सपोर्ट केल्लें. सो एक म्हणलें सेल्फ इन्फ्लिक्टेड पनिशमेंट घेवचो की एक ख्यास्त घेवची कळ्ळें तुका. सो ते खातीर हांवें तेन्ना चड एसर्ट करूंक ना. दुसरें कितेंय जावं दिगंबर कामत हो मुख्यमंत्री आशिल्लो आदलो. सो एक सिनियर लिडरशीप काँग्रेसीन ते म्हणसर आशिल्ली. आयची परिस्थिती बदलल्या. आज हांव सिनियर लेजिस्लेटर जालां ओपोजिशनान. हांव ओपोजिशनान सगळ्यान सिनियर आहा. म्हाका सिनियर म्हणपाक लज दिसता. हांव केंस काळे करता. कित्याक करता की सिनियर म्हणल्यार पिकपाक जाय ते केंस. सो म्हाकाच सिनियर म्हाका म्हणपाक म्हाका लज दिसता केन्ना म्हळ्यार मातशें फाटीं फुडें येता. म्हाका दिसता अजून म्हाका दम आहा म्हणून. पूण इतलें आसतना एक्सपिरियन्स ऑलवेज हेल्प्स. आनी एक्सपिरियन्स म्हाका अशें दाखयता की पक्ष जर तुजो रस्त्यार मॉबिलायज ना जाल्यार तुका बीग ब्रदरा कडेन कितेंय एक्सेप्ट करचें पडटा. जे दिसा तूं ऑन ग्रावंड रेडी आहा त्या दिसा तुका कसलोच भंय दिसना. सो हांव ऑन ग्रावंड रेडी करपा खातीर खरेंच आमकां ट्रॅक्शन आहा वो ना तें पळोवपा खातीर लोकां मदीं वतलो आनी ती यात्रा आमी सुरवात करतले बेगींतल्या बेगीन. डिस्कशन जालेलें आसा की
certain things we will not bend down. Certain No, we have not talked basics because, see, it's like this. The discussions have begun. Let us see how far it goes. Today, another party, political party, has said that they have also been in discussion with the Congress, but nothing is happening or something like that. So there is a lot of, but nobody is stopping their work. See, you all felt that we at rest, and I said many things. Whatever I said about cockroaches, I stand firm on those things. That cockroaches have huge value. Cockroaches have more value than us. Forget one political party. All of us elected in the house, none of us are cockroaches. So what? 40% of the voting population has not got representation in a democratic setup like Goa. So they have to be given importance. They have to be given their due. They have to be given weightage. They have to be engaged with. Their problems have to be resolved. At least be understood. So I am wanting to do that. For that, we want to give them representation. We have given them on the state executive. If they are good enough, if they show their this, we will even make them MLAs. And we haven't chosen. My daughter is not coming to contest. I have not chosen my daughter as Gen Z's representative. Gen Z's representative will be chosen by the Gen Z, not by us. आता असं म्हणतात की बीजेपी सत्तेवर येऊन सगळे पक्ष जे असतात देशातले युनायटेड ओपन येतात तर आता कोण नेमके बाकीचे जे पक्ष असतात काँग्रेस सोडलेला आहे पाजी या पक्षाकडे कोण विरोध करतो आता ते मला खबर ना सगळे काँग्रेस काय पुढाकार घेणार असे आम आदमी पार्टी म्हणतात काँग्रेसीचेर म्हाका आज कांयच उलोवपाचें ना ते खूब जाणांक कशें कितें दिसता की हांव काँग्रेसीचेर उलयतां आनी दुसरे दीस काँग्रेसी कडेन उलयतां सो आज म्हाका काँग्रेसीचेर कांय उलोवपाचें ना आज हांव फक्त म्हज्या पक्षाचेर उलयतां म्हज्या पक्षा बरोबर कोणाक जर एलायन्स करपाचें आहा म्हजे कडेन ते उलयले जाल्यार हांव रिस्पॉन्ड जावपी मनीस म्हाका हाय कमांड आहा तो गोंयची जनता आनी तांचे बरोबर हांव कॉन्स्टंट टचान आहा दर तांकां दिसता की हांव ह्या मनशा बरोबर असोसिएट जावचो न्ही जाल्यार म्हाका इमिजिएट रिस्पॉन्स येता की हाजे बरोबर कित्याक जालो काय म्हणून आनी ते भशेन हांव अकॉर्डिंगली हांव रिएक्ट जाता सो खंयचोय पक्षाक जर आमचे कडेन एलायन्स करपाचें आसा आनी म्हजे कडेन म्हजो नंबर सगळे जगाक खबर आहा हांव आय एम एन ओपन बूक म्हजे कडेन कोणेंय जर अप्रोच केलो जाल्यार हांव ताका क्विकली रिस्पॉन्स दितलो हांव म्हजे पक्षाचें उलोवंक शकता आनी कोणाचें हांव उलोवंक शकता कट ऑफ टायम बी लेट इज नॉट टॉक लेट इज नॉट गिव वॉल्यूम्स सो I have learned from the experience to be prepared. See, you have to expect the worst and hope for the best. So even in the worst case scenario, we are ready. We should be ready, no? We are not ready as of date. Nobody is ready. Only people ready are the ones whose potential is not known, and those are the cockroaches. The option available. No? Only they are ready. They have shown that they can come on the street and make the BJP band. Who else? Which political party has shown? गोवा फॉरवर्ड बाकीच्या पक्षांकडे विरोध करतो काय म्हणतात At the moment, Goa Forward, case to case basis, पळोवचें पडटा. पण ए ना जाल्यार बी ऑप्शन अवेलेबल आहा ऑप्शन्स खूब आहा. पयलीं गोंयची जनते बरोबर अलायन्स स्ट्रॉंग जावंक जाय. राजकारणी जेन्ना निवडून येता तेन्ना तांचे एलायन्स जनते बरोबर तुटता. एलायन्स जनते बरोबर जाय. एलायन्स जनते बरोबर करपाक यात्रा जाय. लोकां मदीं पावपाक जाय. थंय वचून रावपाक जाय. थंयचे ट्रायबल मनशाचे प्रॉब्लेम कितें तें समजूंक जाय. ताच्या घरान जिवंक जाय. शीतकडी खावंक जाय. तें सगळें करपाक आमी सुरवात करता. आं करता थंय दिसता तुका तूं थंय पळयलां जाल्लें हांवें गेले 10-15 वर्सां पळोवंक ना जाल्लें. पर्रीकारान 2012 केल्लें तें लास्ट ताचे मागीर कोणेंय पळोवंक ना अशें इतिहास सांगता. तुवें आयकलां जाल्लें ना 5 स्टार हॉटेलान बसून एड्रेस करप वर्करांक आनी थंयच्यान डिक्लेअर करप आमी हें करतलें हें सांगप बरें काय एक गांवान वचून एक शेड्यूल ट्रायब कम्युनिटीचे मनशाच्या घरान रावन थंय अनावन्स करप बरें
जमनीर बसून ताजी शीतकडी खावन तें म्हाका दिसता उत्तर क्लियर आहा. जनतेक खबर आहा की जमनीक टच आशिल्लो मनीसूच ज्याका अर्दींग सारकें आहा ताका शॉक लागूंक शकना. सो आमचें अर्दींग सारकें आहा. आतां लिव इट टू द जेन झी टू टॉक. हा कोणाक म्हणना कोणा आज कोणाक टॉक म्हणना. अर्दींग आसपाक जाय न्ही. पळय अर्दींग ना जाल्यार शॉक येता. सो अर्दींग सारकें आसपाक जाय. परतें परतें अर्दींग आसा काय ना हें चॅक करीत रावपाक जाय. टायम आयिल्लो आहा. अर्दींग यू हॅव टू बी अर्थ. यू हॅव टू बी हॅविंग युअर फीट ऑन द ग्राउंड एंड युअर इयर्स टू द ग्राउंड. वी आर गोईंग ऑन दीस यात्रा टू चॅक वॉट इज द ग्राउंड रियलिटी. एक्झिक्युटीव मिटींग जाल्ली आहा. त्या एक्झिक्युटीव मिटिंगेंत 3 वरांचे मिटिंगेंत 2 वरां फक्त झेनझीचो इशू आनी गोंयच्या युवकांचो इशू आमी डिस्कस केल्लो आहा. म्हळ्यार सिरियसनेस आमच्या पक्षाक झेनझी वयल्यान आनी युवकां वयल्यान आहा हें कळटा. ते करून ST समाज जो आहा हे ट्रायबल समाजाक कशें रिप्रेझेंटेशन दिवप, झेनझीक कशें रिप्रेझेंटेशन दिवप आनी झेनझीचे इशू कशे सॉल्व करप आनी तांकां कशें जे डिमांड ते मागता तांकां एक वेटेज दिवप हें आमच्या अध्यक्षान आनी एक्झिक्युटीव कमिटीन आयज डिसायड केल्लें आहा. आनी आज जो मुखार यात्रा जावपाची आहा त्या यात्रेन आमी एक लोकांक ऑप्शन्स आनी इशू रिजॉल्व करपाक आमी लोकांच्या ग्रावंड लेवलाचेर वचपाचें आहा. आनी ग्रावंड लेवलार वचून आमी ग्रावंड लेवलाचेर रेडी फॉर वॉर जावपाचें आहा. आनी तेन्नाच आमी डिक्लेअर करतले की आमी खंय आहा आनी कितें आहा तें. आनी आमचो पक्ष हो झेनझी बरोबर आहा. आमचो पक्ष हो युवकां बरोबर आहा. आमचो पक्ष हो ट्रायबल कम्युनिटी बरोबर आहा. आनी जे 13 तारखेर जे तांचे मास एजिटेशन आझाद मैदानाचेर आहा ताका आमच्या पक्षाचो पूर्ण तेंको आहा. कारण तांकां रिजर्वेशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळचें हें आमच्या पक्षाचें ध्येय आनी धोरण आहा. आनी गोंयकार आनी गोंयकारपण हें मूळ गोंयकारांक मेळचें हें आमच्या पक्षाचें ध्येय आनी धोरण आहा. आनी जे बाकीचे जे इशूज आसात आमचे झेनझीचे जे तांकां बाकीचे युनिवर्सिटी इशू आसतले हे आमचे बाब रिफीक तुमकां सांगतलो. सगळ्यांत पयलीं सगळ्यांक नमस्कार. आयज तुमी पळोवंक शकता की हांगा सुद्दां ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक चडांत चड यंग भुरग्यांक रिप्रेझेंटेशन मेळ्ळा. आतां जेन्ना यंग भुरग्यांक रिप्रेझेंटेशन मेळटा तेन्ना कितें जाता की चडांत चड आनी भायले जे भुरगे आमकां पळयता ते अट्रॅक्ट जाता. एक प्लॅटफॉर्म मेळटा आमकां उलोवपाक आनी असो प्लॅटफॉर्म खूब जाणांक जाय आसता तो तांकां मेळना. सो आयज सगळ्यांत पयलीं आमी तेचेर काम करतले आनी भुरग्यांक कसो फुडें हाडप हें पळयतले. आयज गोंयांत जर पळयलें जाल्यार झेनझी मदीं तीच चळवळ आसा. तीच ही आसा ती म्हापसा आनी पणजे वता जे एज्युकेशन जालें पळय तेन्ना आमकां सारकें दिसून येयलें. पूण त्या मुवमेंटाक एक बरें डायरेक्शन लागपाक जाय. आतां डायरेक्शन म्हणजे कितें की आयज गोंयांत जर पळोवपाक गेलें जाल्यार अनएम्प्लॉयमेंट रेट 8.3चेर पावला. नॅशनल लेवलान ऑलमोस्ट ट्रायस चल्लेली आसा. भुरग्यांक जाय तशे बिजनस ऑपॉर्च्युनिटी मेळना. ते सगळे म्हणटा की EDCन स्किमी मेळटा हें मेळटा तें मेळटा. पूण जेन्ना ऑन ग्रावंड आमी थंयसर वयता पळय त्या टायमार भुरग्यांक थंय त्यो स्किमी अवेल करपाक इतले हर्डल्स लागता. पूण ह्या सगळ्या गजालींनी भुरगो एक स्टक जाल्लो आसा. मेंटली फ्रस्ट्रेट जाल्लो आसा. आनी आयज आमकां दिसता की हेजेर सोल्युशन येवपाक जाय. सोल्युशन कितें की ज्या तरेन आमच्या सरान सांगलां की रिप्रेझेंटेशन जर जेनझीक दिलें जेनझी जे विशय आहा पळय ते आमी जेनझीक बऱ्या तरेन मांडूं शकता. आतां सरानूय सांगलां की 40% एंड सकयले जे कितें 40% आमचे पॉप्युलेशन आसा ते जेनझी रिप्रेझेंट करता. आतां आमचो असलेलो एक भुरगो जेनझीचो भुरगो जेन्ना विधानसभेन वयतलो आनी तो विधानसभेन आपले प्रश्न मांडटलो पळय जेनझीचे तेन्ना चडांत चड विशय भुरग्यांचे आहा पळय ते सॉल्व जावपाक पडटले. कित्याक आमी ह्या झुजनेन फुडें वयर येयलेले भुरगे जे हे सगळे सिच्युएशन आहा पळय ते बायकांच्यान पळयलेले भुरगे. जशें आमच्या सरान सांगलां पळय त्या तरेन आमी जेन्ना गांवांनी घरांनी वयतले पळय त्या टायमार आमचो मेन मुद्दो आसतलो की काणकोणचे भुरगे समज आमी काणकोणा गेले जाल्यार त्या भुरग्यांक कितें प्रॉब्लम थंय फेस जाता आनी ते भुरग्यांचे प्रॉब्लम आमी सॉल्व करूंक कशें शकता. आमी चड क्रिटिसायज करपाक वयचे ना. आमी जे प्रॉब्लम आसा पळय ते सॉल्व कशें करप आनी तेचो रोड मॅप कसो काडप हो भुरग्यांच्या मुखार दवरतले आनी चडांत चड भुरग्यांक आमी अप्रोच करतले. आनी जो भुरगो खरोच बरो आसा जो फायनान्शियली वीक आसा पूण खरोच तेजे कडेन क्रेडिबिलिटी आसा ताका आमी वयर हाडपाक आमी ताका हात दितले. ते इंग्लिशीन एक म्हणटा की गूड लिडर शूड क्रिएट मोर गूड लिडर. आयज आमच्या विजय सरान हांगा एक गूड लिडराची बॅच सायडीक बसयल्लेली आसा. आमी चडांत चड हे 4 जाण मेळोन आनी गूड लिडर ह्या पक्षान हाडटले आनी हो पक्ष एक जेन्सीचो पक्ष म्हणून फुडें व्हरतले आनी चडांत चड भुरग्यांक रिप्रेझेंट करपाक आनी तांकां मदत करपाक आमी हेल्प करतले.
सांगून हांव म्हजी दोन तर पळयता. आमी डिस्कशन दवरिल्लो ताजो एक कंपोनंट आशिल्लो स्टुडंट लायफ आनी कॅम्पस लायफ. जे आमचे गोंयचे भुरगे आसा तांकां कितें इश्यूज फेस जाता आनी जांच्यांनी आमकां अप्रोच केल्ले ते सगळे इश्यूज आमी इन लेंथ डिस्कस केल्ले आनी ताजेर सोल्युशन कितें आनी ऑल्टरनेटीव सोल्युशन कितें, चड रिस्की जाल्यार कशें करपाचें, हँडल कशें करपाचें, ताजेर इन डिटेल आमी सगळे डिस्कस केल्ले. आनी थोडे इश्यूज वीच रिक्वायर द अटेन्शन ऑफ द हावस, जे बाकी सगळे कन्सर्न MLAचे अटेन्शन जाय, तांचो इम्पॉर्टन्स घेवपा पडटा, ते आमी सरा कडेन डिस्कस केल्ले आनी एक एक्शन प्लॅन फुडें लिस्ट आउट केला ऑन वीच इश्यूज टू बी टेकन अहेड, ऑन वॉट इम्पॉर्टन्स खंयचे प्रायमरी घेवपा जाय आनी खंयचे कशें डील करप तेजे सगळे डिस्कस करून आज आमी बशिल्ले. ना एक म्हणजे की नॉलेज ही आमी पावर कशी पळयता. जर आयज एम्प्लॉयमेंट पळोवपाक गेले जाल्यार एक प्रिविलेज कशी जाल्लेली आसा की जेच्या कडेन चड पयसो आसा पळय तो पेपर विकतो घेता आनी तो पास जाता. सुरवातूच हांगाच्यान जाता. आतां एक सामान्य घराण्यांतलो आवय बापूय जेन्ना आपलो भुरगो शिकतलो आनी नॉलेज ती यूज करून आपले घराणे किंवा आपल्या गांव वाठार सांबाळटलो पळय, ते एक नॉलेज कशी पळयता आनी ती नॉलेजूच एक सॅक्रिफायस जाता, कॉम्प्रमायज जाता पळय, त्या टायमार भुरग्यांच्या मेंटली इफेक्ट पडटा. हो फर्स्ट स्टेप जाता. फुडें गेले जाल्यार एम्प्लॉयमेंटूच तेच जाता की कॉम्प्रमायज जाल्लेल्या भशेन जाता. कित्याक ती सुद्दां एक प्रिविलेजूच जाला. जेच्या कडेन पयसो आसा तेजे कडेन जॉब मेळटा. ही आयज खंय तरी म्हाका दिसता की सिस्टम आतां ती चेंज जावपाक जाय. सिस्टम जर चेंज जातलें जाल्यार भुरगे फुडें येवपाक जाय. हांव गोंयभरच्या सगळ्या भुरग्यांक आवाहन करता की चडांत चड आमचो प्लॅटफॉर्म तुमच्या खातीर सदींच ओपन आसा. तुमी चडांत चड आमच्या वांगडा या, आमच्या वांगडा डिस्कशन करा. आमी हो मुवमेंट फुडें व्हरया. ही पार्टी म्हणून न्हू पूण जेन्सी म्हणून फुडें व्हरया अशें हांव सगळ्या गोंयभरच्या जेन्सीक उलो मारपाक सोदतां. अशी आझाद मैदानार जें एज्युकेशन चालू आसलें जेन्सीचें, हें जरी धर्मेंद्र प्रधानान रेजिग्नेशन दिले उपरांत काबार जरी जालें जाल्यार सुद्दां आमी याद दवरपाक जाय तांणी कॉक्रोचीस म्हटले म्हूण ती कॉक्रोच जनता पार्टी जाली. गोंयांत ज्या लोकांनी आमकां टर्मायट्स म्हटले त्या मनशान आजून सुद्दां माफी मागिना, वयल्यान जस्टिफिकेशन दिल्लें की टर्मायट्स म्हटल्यार कितें काय म्हणून. सो हे सगळे जेन्झी याद दवरतले आनी मुखायलें जी इलेक्शन आहात तेन्ना ह्या लोकांक जेन्झीच दाखयतले की बाबा टर्मायट्स म्हटल्यार कितें काय म्हणून. सो आजून सुद्दां भारतीय जनता पार्टी जस्टिफाय करता की टर्मायट्स म्हणपूच म्हणून. आजून तर चूक मागली ना. धर्मेंद्र प्रधानान रेजिग्नेशन दिलां पूण जे गोंयांत नरेंद्र सावयकरान जे जेन्झीक टर्मायट्स म्हटले ते BJP जस्टिफाय करता. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.